नमस्कार. हांव वर्षा नायक, डायरेक्टर DPWD. आमच्या आतां पर्पल फेस्टाचे दीस लागीं पावत येयल्यात. आमी 9 ते 12 हे पर्पल फेस्ट आमचे सुरू जातले. हितून वेरियस इव्हेंट्स आसात, जशे की स्पोर्ट्स आसा, कॉन्फरन्सीस आसात, वॉकेथॉन आसा, बर्ड वॉचिंग आसा आनी ह्या फाटीं आमी कट तुज्या. ह्या फाटीं आमी स्पोर्ट्स इव्हेंट सुद्दां एड केल्ले आसा. सो म्हाजी सगळ्यां कडेन कळकळीची विनंती आसा की तुमी आमची स्पोर्ट्स इव्हेंट पर्पल फेस्टाक जरूर येवचे आनी अनुभव घेवचो एक वेगळ्या हाचो कशे आमचे डिसेबिलिटी लोक ह्या फिल्डान काम करतात आनी कितली तेंची प्रगती आसा. सो म्हाजो सगळ्यांक रिक्वेस्ट आसा की तेंच्यांनी सगळ्यांनी येवचे आनी हे इव्हेंट एन्जॉय करचे.